फॉर्मेलिनाचे नुस्त्याची गोंयकारांनी बरीच धास्ती घेतल्या. मार्केटांनी झेलाचे नुस्त्याक उकल ना, रेटूय पडला आनी गोंयकार माघाचे रापण मानशीचे ताजे नुस्तें मागता ते रेटीक घेवंक तयार. बाणावले रापणीचे नुस्त्याक पयस पयस सावन लोक गर्दी करता. रापणीचे शेड्यूल पब्लीक जावंक लागला. जेटींचेर फांतोडेर ट्रॉलरांची वाट पळयतात. गोंयचो दर्या आनी न्हंयेंतलें नुस्तें थेट गोंयकारांच्या घरांनी. फॉर्मेलिनाच्या बोवाळा उपरांत मार्केटांनी नुस्तेकारांचेर मूस मारपाची पाळी. झेलाचें नुस्तें म्हळ्यार लोक आंग काडटात, मागीर ते गोंयचे आसूं नाजाल्यार भायले. बाणावले दर्यादेगेर पयसुले पयसुले लोक रापणीक गर्दी करतात. लोकांक कळ्ळें तें तें फॉर्मेलिना नुस्त्याक बाजारांत मेळटा, गोंयांत ताजें नुस्त्याक मेळटा लोक हिंगा व्हरपाक. कितू सुमार पांटे खबरली आतां बिचीचेरूच? आतां एक 10 खोपरे आमी गेली पांटे, दुसरे आनी कोळे येयल्लो ते तेज बरी धांवता गिरायक अशें करून. ताजें नुस्तें येता थिंगा धांवता लोक. पूण लोक आतां चडसो बिचीचेर येता नुस्तें व्हरपाक. बिची येता चड लोक अशें करून. लोक फोटोन रस्त्यार बसता बसता निघता न्ही फोटोन. खंय खंयसान लोक येता? येता खंयसर कोण लोक येता पयस पयस, नावेली कोलवा आनी येता लोक. पयले अशें करून येयना लोक? ना ना, पयले अशें करून येयना, हितून लोक येयना. आतां फॉर्मेलिना इशू जायत सावन लोक? हय, ते फॉर्मेलिन जाय पासून आतां लोक येता. आनी लोक ते कोट हें ताजें आसा नुस्त्याक, ते रस्त्यार बसता लोकांक भिता रस्त्यार नुस्तें लोक खावपाक ते फॉर्मेलिन घालून लोक आनी विकता बाजारांत सावन. आमगेलें हें नुस्तें आतां आयलां. आमी सकाळीं सुवां वयताय आनी जेवपाक घरा येताय, मागीर आयको वयताय, आयको येताय पोतून. आमकां हे वर्सा हिंग बिजनस जाल तें येयल न्ही. आनी चड आमगेल्यो हिंगा बारकाच्यो, नायलेच्यो, कुंकळेचो, मागीर मारगांवचो तेशी लोक चड येता. सकाळींचो येवन रावता नुस्त्याक घेवपाक. आनी आम म्हणटाय तेंका बाय फ्रेश नुस्तें आनी पोती पोती घेवन येताय. आनी झांटे बायलो तुका म्हणटाय आम 3 म्हयने तुका नुस्तें हाडलें ना मू. आनी आतां हिंगा नुस्त्या व्हरून सारकी हॅपी. आनी 100 पांट जाला एक वरा मद 100 पांटे काबार जाता. आनी चड नुस्तें आमकां बांगडो, मोरी, धोडयारो, लेप तेसो पडटा. आनी आज आनी हांवें आयकिलां फॉर्मोलीन सांपडलो मू तालयां मोटेले, आमकां ताले पळोवनाय. मागीर इसवण येन्सा आम पळोवनाय हिंगा. सो कोण मिक्स करता ते तेंगे प्रॉब्लम. आम सद्या म्हाका आमगे गांवच्या लोकांक बरें दिसता ती आपणागे भलायक सांबाळपा जाय म्हूण स्पेशल बाणाल बिचीर येवन नुस्त्या वताय. हें हांव आमगे गोंयकार लोकांक शाबासकी दिता, कित्याक हेल्थ is very important. सगलो लोक जियेन बरें हार्ड वर्क करून बाबडी हेल्थ सांबाळाय. फॉर्मेलिनाक लागून मार्केटांतलें नुस्तें खावंक भंय दिसता. ताजें नुस्तें घेवंक दर्यादेगेर नुस्त्याच्यो बोटी येयसर पाशियेस काडूं येता. आमगे कित्याक तर नुस्त्याक घेवन आमी पट घरा येताले. आतां कितें काय म्हणल्यार फॉर्मलिन फॉर्मलिन म्हणटा आमी सगळी भिरांत लागल्या. आमच्या फॅमिलीक आमी फॉर्मलिन दिवपा आम एकदम भिरांत लागल्या. काल सकाळी आमकां फॉर्मलिन आयलें कॅन्सर जाता हें जाता तेन्ना आमगे भुरगीं भुरगीं कितें जाता कितको येतली. हेका लागून आमी आतां बाजारान वचनाय, डायरेक्ट आमगे बाणाले येयले आमच्या कितें फ्रेश नुस्तें मेळटा तें घेवन वचपाक. आनीक आतां कितें म्हणल्यार आतां थोडे बोटी बिटी येताय, आमी चोयताय आतां अदर जाले रावताय बोट येताय फ्रेश नुस्तें एकदम कोणें जाल्यार येयचें फ्रेश नुस्त्याक घेवपाक. हय, मार्केटान जें पळय आसा पळय तें सगळीं चड अशें नुस्तें जें पळय आसा तें कॅमिकल मारले कडेन आसा. म्हणटकीर लोकां फ्रेश नुस्त्याक चड गरज आसा. कित्याक जें मार्केटान जें पळय नुस्तें आसा तें लोकांचें भरवंस नुस्त्या जे गेल्ले कडेन आसा. म्हणटकीर हांगा येवप म्हणल्यार एक फ्रेश नुस्तें आमकां खावपाक मेळटा. थिंग मार्केटांत हांव घेयना, थिंगा सगळें फॉर्मालिनाचें तें चोयल्या कोटा. तुमी बिचीचेर सगळें नुस्तें घेता? हय, हिंगा येवन घेता आमी चड. फॉर्मेलिना वेल्यान सरकार आनी एफडीएचो फिश माफियां बरोबर नॅक्सस एक्सपोजे उपरांत कितल्याशाच लोकांनी मार्केटांची वाटूच सोडल्या. दुबावूच नाका म्हूण गोंयकार रापण, माग, काटाळी, मानस नाच जाल्यार गोरोवन तरी खातले. मात झेलाच्या नुस्त्याच्या वाटेक वचनात. भायल्या नुस्त्याक आतां हॉटेलां आनी रेस्टॉरंटांनीच खाव. ट्युरिस्ट सिजन सुरू जाल्या उपरांत ते शेकांनी पावतले. ट्युरिस्टांनीच खावपाचें. गोंयकारांक अस्सल गोंयच्या नुस्त्याचोच आदार. स्टुडंटा खातीर सावयो डायस. आयज घराघरांनी रावणा परस मायज दृश्ट प्रवृत्तीचे लोक आसात. आपल्यो चलयो सुना कडेन वायट वासनेन पळयतात. मनाचेर नियंत्रण दवरून मनाची चंचलता पयस करूंक उत्तम ब्रह्मचार्याची साधना म्हत्वाची थारता. मुनिश्री 108 सागरजी महाराज उलयलो. चातुर्मासा निमतान फोंड्या पाठणतळी काशी मठात मौन संस्कार साधन शिबिरात महाराजान आयतारा उत्तम ब्रह्मचार्याचेर मार्गदर्शन केलें. उत्तम ब्रह्मचर्य का दिन, उत्तम ब्रह्मचर्य की साधना बहुत बड़ी साधना है. इस इंसान के पास सब कुछ है, लेकिन ब्रह्मचर्य को संभालने की साधन नहीं है. उसके लिए हमें धर्म के अपने आप के साथ को पकड़ना पड़ता है. ये मन हमारा बहुत चंचल है। इस मन की चंचलता को रोकने के लिए हमें अपने जीवन में संकल्प को स्वीकार करना चाहिए। आज उत्तम ब्रह्मचर्य की साधना ऐसी साधना है, जिसने भी जीव ने ब्रह्मचर्य की साधना करी वो आत्मा से परमात्मा, परमात्मा से सिद्धालय तक की यात्रा पर चला गया। आज वर्तमान में देखा जाता है कि हमारे महापुरुषों के जो जीवन के आदर्श थे उनको हम बहुत धूमिल कर रहे हैं। हम मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम को राम क्यों बोलते हैं? क्योंकि उन्होंने अपनी सीता के अलावा किसी के बारे में गलत विचार नहीं किया, इसलिए हम मर्यादा पुरुषोत्तम राम उनको कहते हैं। पहले हम सोचते थे कि रावण लंका में सीता को ले गया, लेकिन सीता लंका में जाकर भी सुरक्षित रही। आज हमारी बहू, बेटियां, माँ आज हमारे हमारे घर में ही सुरक्षित नहीं है। तो मैं सोचता हूँ कि वो रावण बहुत अच्छा था जिसके यहाँ जाकर सीता सुरक्षित रह के वापस आ गई। आज घर घर में रावण से भी ज़्यादा दुष्प्रवृत्ति के लोग हैं जो अपने बहू बेटियों के प्रति भी गलत भाव रखते हैं, मन में गलत भाव रखते हैं। मैं कहूँगा उत्तम ब्रह्मचर्य की साधना करने के लिए मेरी छोटी सी बात अपने जीवन में अपनाएँ। जब तुम्हारे मन में किसी की बेटी, किसी की बहन या किसी की बहू या किसी माँ के प्रति गलत भाव आए तो उस वक्त सोचना ये मेरी माँ अगर होती, मेरी बहन होती, मेरी बेटी होती, मेरी ही कुछ होती तो उस वक्त हम क्या सोचते। और जब हम दूसरों के प्रति, माँ बहन के प्रति गलत सोचते हैं तो तुम्हारी भी माँ बहन के प्रति, तुम्हारी भी बेटी के प्रति कोई गलत व्यवहार करता है, जब तुम्हें मालूम पड़ता है तो तुम्हारा मन खराब होता है। इसी प्रकार से जब दूसरे के बारे में तुम गलत सोचते हो तो उसका भी मन खराब होता है। हम ब्रह्मचर्य की साधना करें, जितना हो सके उतना संयम का पालन करें, मन को खराब ना करने, तो हम गलत चीज़ों को ना देखें, गलत बातें ना करें, गलत मजाक ना करें, गलत चीज़ों को अपने जीवन में ना लाएं, तभी हम उत्तम ब्रह्मचर्य का पालन कर सकते हैं। प्रत्येक धर्म आणि प्रत्येक जातीमध्ये अनेक श्रीमंत परंपरा आणि संस्कृती आपल्याकडे आहेच, पण जैन धर्मसुद्धा या संस्कृतीत आणि परंपरेत भर टाकणारा असाच आहे। कारण त्याचं मुख्य कारण असं आहे, कारण जैन धर्माची तत्व आणि जैन धर्माची जी संस्कृती आहे ती अनादिकालापासून चालत आलेली आहे आणि जैन धर्माची तत्व आणि आचरण जे शिकवतात ते जर तुम्ही त्याचं जर तुम्ही पालन केलं तर आयुष्यात त्याच्या इतकं सुख आहे असं मला तरी काही वाटत नाही। घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक।